अंतोनिता फेर्नांदीस कारांजाले आपल्या जल्मा दिसा देवाक दिनवासता आनी बरी भलायकी मागता चेल्सियो पेरेरा करताली। बरी भलायकी मागता मेर्सियाना आनी सेल्विन फेर्नांदीस मारगांव। सगलीं उबी रावून यादनिकाक येवकार दिवया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं। तुमचे सोवे आसूं। मोगाल बाबा भयणीनो, मान्यवंत आग्नेलाच्या 98व्या पुण्यतिथीची तयारेच्या 7व्या नोवेना दिसाच्या मिसा बलिदानात वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। आयचो विशय देवाचे रोचणे सोवे संबंद जोडूंक आनी ती सांबाळूंक बोरवाशान जिविताची यात्रा करुया। देवान सगली सृश्टी रोचली आनी आपलें कार्य देवाक बरें दिसलें। उपरांत ताणें मनशाक आपल्या सारक्याचो रोचलो। मनशाक देवान आपले रोचणेची राखण आनी सांबाळ करूंक जबाबदारी दिली। आयच्या मिसांत ही जबाबदारी आमी समजून घेवन देवाचे रोचणे सोवे संबंद जोडून तिचो सांबाळ करूंक देवाची जाणवाय आमकां मागुया। तेच भाशेन रोचणेचो सांबाळ करूंक फुडें सरलेल्या राखणदारांक तीरपण, काळजी आनी कुरपेचें बळ दी म्हूण बापा लागीं मागुया। म्हज्या बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी चड कुरबेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध। हे पासत भागयोवन सदांच आंकवार बरेक सगळ्या भक्तांक आनी देव आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता। सर्व परबेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं। आमेन। Somya kakutko, somya kakutko, somya kakutko. Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko. Somya kakutko, somya kakutko, somya kakutko. प्रार्थुया. सोर पुर्वेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्ग आनी संवसार तूं चलयताय. तुजे पुर्जेची प्रार्थना दोवेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं, तो खरो देव आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सांगाता जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेलें वाचप. सिनाय दोंगरार मोयजेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, तुमी वर्सांची 7 सातोळी मेजूंक जाय. 7 पावटी 7 वर्सां, अशें 7 पावटी वर्सांची 7 सातोळी मेजून 49 वर्सां जातात. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमी तुत्तुरी वाजोवंक लायतल्यात. फारीकपणाच्या दिसा आख्ख्या देशांत तुमी तुत्तुरी वाजोवंक लायतल्यात. ह्या 50व्या वर्साक तुमी पवित्र वरोस म्हणटल्यात आनी देशांत रावतात तितल्यांकूय सुटका परगडटल्यात. हें वरोस तुमकां उत्सवाचें. ह्या वर्सा तुमचे मदलो जण एकलो आपआपल्या पुर्वजांच्या भाटां विटांत आनी आपआपल्या गांव घरा परतो येतलो. हें 50वें वरोस तुमकां उत्सवाचें वरोस जातलें. ह्या वर्सा तुमी वोंपची नात, ना म्हूण शेतांत आपशींच किल्लोल्या तें लुवचीं नात. बेंडूंक नासलोल्या दाखवेलीचीं फळां एकठांय करचीं नात. हो उत्सव तुमकां पवित्र जावंक जाय. शेतां भाटांतलें उत्पन्न जाता तेंच तुमी खातल्यात. ह्या उत्सवाच्या वर्सा तुमचे मदलो जण एकलो आपआपल्या पुर्वजांच्या भाटां विटांत परततलो. तुमचे मदें विक्रेचो वेव्हार करतात जाल्यार कोणेंच पेल्याक नुकसाण करचें न्हय. तुज्या भावा कडलें विकतें घेताय जाल्यार उत्सवा उपरांत वर्सां मेजून तुवें तें घेवचें. पीक मेळ्ळोलीं वर्सां धरून विक्रेची दोर तो तुका थारायतलो. जितलीं वर्सां चड तितलो दोर वाडोवचो आनी जितलीं वर्सां थोडीं तितली दोर देंवोवची. कित्याक खरें म्हणल्यार तो तुका इतलीं इतलीं पिकां विकूंक दिता. कोणेंच आपल्या पेल्याक नुकसाण करचें न्हय, पूण तुमच्या देवाचें तुमी भें दवरचें, कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. म्हणया, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पुरी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलो सोडवणदार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगुटूं संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय परमणे जोडटी करताय, निती परमणे करताय पोरजांची मनसुबी. प्रितुमेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. जमीन आमकां आपलें पीक दिलें. देवान आमच्या देवान आमचेर आशिर्वाद घाला. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगली प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. शुभ वर्तमानाक सगलीं उबी रावया. हांवें तुमकां विचून काडल्यात, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून परम याज्ञिकाक आनी परजेच्या वडिलांक एक वपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकाचो मळो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत घाण्याक एक कोळंबी खांतयली आनी परो परो घालूंक करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबळ्यांक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकाचो वेळ लागीं पावतोच आपले कुंबळे घेवन ताणें त्या कुलवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्यांक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटी वण अदीक आनी तांणी तांकांय अशें तशें केलें. म्हज्या पुताक भियेतले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी तांणी ताका धरून मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मळ्याचो दोनी येतोच त्या कुलवाड्यांक कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नश्ट्यांचो व्हड बोसमूक करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मळो कुंबळ्यांक दितलो. जेजून तांकां म्हणलें, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा कोणशा संदीचो फातोर. हें सोरेस्परानूच घडून हाडलां, तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना? म्हणटोच देवाचें राज देव तुमचे कडल्यान काडून घेतलो आनी पुरतीं फळां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भणी बाबांदो क्रिस्ता थांय हालींच हांव यूट्यूबाचेर एक व्हिडियो पळयतालो आनी ताचेर एक मनीस, एका धर्माचो मनीस, तो हे भाशेन मागणें करता, सायबा पावसा पुरो चड पडलो, तुवें जाय त्यो आमकां बुट्टी हाडली, दोंगर कस लायले, पुरो आनीक पावस नाका, पुरो आनीक पावस नाका. हे भाशेन तो मागणी करता देवा लागीं. पावस कोण देव? पावसाचो देव. तो हो मनीस ताका पावस म्हळ्यार एक देव, तो देवा लागीं उलयता. पूण मोगाळ क्रिस्ती भयणी बाबांदो, आमी क्रिस्तांव जशें पयल्या तेस्तामेंतांत, न्यू ओल्ड टेस्टामेंटान आनी नव्या तेस्तामेंतान आमी पावता. हे दोनूय वाचपां आमचे मुखार दवरल्यात आनी आयच्या विशयाचेर हो आमचो पर्यावरणाचो दीस. हे पर्यावरणाच्या दिसा की आमचे मुखार ही वाचपां दवरल्यात. पयल्या वाचपांत आमी आयकलां देव जुबली इयर, हे जुबली इयराचो वर्साचो उल्लेख करता. जुबली म्हणल्यार कितें? 50 वर्सां. तेन्ना देव सांगता 7 फावटी 7 ताची 49 वर्सां जातात. 7 आनी 7 वर्सां 7 फाटल्यान 7 वर्सां फाटल्यान तो आपल्या लोकांक सांगता तुमी शेतां रोवपाचें बंद करात आनी शेतां शेतां मळे आहात ते ते बंद करात, ते जमनीक थोडो विसव दियात, एक वरसभर विसव जमनीक विसव दियात आनी थंयचो खंयच थंय जाल्लें कांयच खावचें न्हय. तर मोगाळ क्रिस्ती भयणी बाबांनो, हे पयल्या वाचपान देव आमकां शिकयता की देव आसा हे संवसाराचो धनी. God is the owner of this world. He is the creator, he is the owner. आमकां मनशांक जशें आमी उत्पत्ती ग्रंथांत वाचलां, जेनेसीस बुकांत वाचलां, देवान मनशाच्या आदीन हो संवसार दिला. तो रोवंक, वाडोवंक, वाडोवप करूंक आनी तसो सांबाळ करूंक. हो कायदो देवान आदामाक आनी एवेक दिल्लो, पयल्या आमच्या आवय बापायक. पूण आमी जाणा मागीर ती सगळी काणी आमी जाणा की ताणें ही आपली जबाबदारी ओगडायली. जशें आयचे वाचपांत सुवर्तमानान आमी आयकलां देव एक एक भाटकाराची खबर करतात. देव जाला भाटकार म्हळ्यार ओनर, देव आपूण भाटकार कसो आनी मनीस थिंगा म्हणल्यार कुलवाडी, आमी गोंयांत म्हणटले मुणकार, भाटकार आनी मुणकार. तो मुणकारांक लायता एक आपल्याचें भाट सांबाळूंक, तुजो सुदार करूंक, वाडोवप करूंक. पूण जशें आमी आयकलां आयच्या सुवर्तमानान हे मुणकार ते मुकादम आसात तांकां मारतात, मागीर फाटीं आपल्याचो पूत धाडटा ताकाय ते मारतात. तर असल्या मनशा सोबें देव कितें करतलो, भाटकार कितें करतलो? आयच्या वाचपान जेजू सांगता तो सगळें तांकां भायर उडयतलो आनी नव्या मुणकारांक, नव्या कुलवाड्यांक आपल्याचें मळो दितलो सांबाळ करूंक. ही शिकोवण जेजून आप शिकयल्या. तो आमचे मदें चलता फिरतालो, चलतालो आमचे मदें, आपल्या शिसां संबंदीत जे येताले तांचे बरोबर ही तेन्ना ताणें सांगली आपले संबंदी आपूण तो देवाचो पूत संवसारांत आयलो, पूण ते ताका मारतले. तेन्ना देव कितें करतलो? हो मळो, हो संवसार तांच्या हातीन दितलो जे मनीस ताका वेळा वेळा प्रमाणे फळां दितले आनी आपल्या मळ्याचो सुदार फुडार करतले. क्रिस्ती मोगा भयणी बाबान आमच्या मुखार आयज ही वाचपां हो संदेश दवरतात की हो संवसार देवान आमच्या हातीन दिला, ताचो सांबाळ करूंक, ताचें वाडोवप करूंक, डेवलपमेंट करूंक देवान आमकां दिल्या, आमचो जबाबदारी दिल्या. आमी विचार करचो आयज, आयज आमी पादाग्नेराच्या नव्यान वांटो घेवंक ताच्या पास ताच्या पासत आमी मागणें करून ताका देवान बेगीनूच आल्तराचो मान फावो करूंक. हे दिसा वेळार आमच्या मुखार ही पर्यावरणाचो दीस दवरला. पर्यावरण, इकॉलॉजी आनी हाचे संबंदी फाटीं कांय वर्सां फाटीं पोप फ्रांसिसान एक पुस्तक बरयलां, एन्सिक्लिकल बरयल्या हे संबंदी. लावदातो सी ताजें नांव, लावदातो सी म्हणजे let me praise the Lord. देवाक वाखाणणी. कित्याक वाखाणणी? हें सगळें देवान रोचलां आनी आमच्या बऱ्यापणा पासून रोचलां आनी आमकां जबाबदारी सांबाळ करूंक. पाप साहेब हे हे पुस्तिका सांगता, हो संवसार is our home, this world is our home, common home. सगळ्यांचो हो आमचो संवसार, एकल्याचो न्हय, सगळ्यांचो आमचो संवसार. पूण आमी संवसार आमी एक एकल्याचो आमचो मळो आसता, एक एक धाकटो मळो आसता. फुडलें गार्डन जाल्यार फाटल्यान आमचो पोस्ट झाडां पाळां आसतात, आमी ताका ऑर्चर्ड म्हणटा. ऑर्चर्ड फुडलें गार्डन, फाटल्यान ऑर्चर्ड आसता. कितलें ल्हान घर जावं तें समज कितें इतलो जागो आसता आमचो मळो, जण एकल्याचो मळो. पूण हाचे वोन हो सगळो संवसार देवान आमच्या आदीन दिला. क्रिस्ती भयणी बाबांनो, आमची आयज जबाबदारी उगडास करता, आमची जबाबदारीचो उगडास करता की देवान आमच्या आदीन हो संवसार दिला. तो मनीस हांवें सांगलो तो मागणी करतालो, तो एक धर्माचो मनीस मागणी करतालो, तो चिंतालो की देव ही सगळी रोचना जावन आसात देवाचें रुपकार. सो त्या पावसा देवा लागीं तो मागणी करतालो, पावसा पुरो चड जालो तूं पावस ह्या वर्साक, बुट्ट्यो हाडल्यो, दोंगर कसलो आयले, हें ताचें चिंतप मागणें. आमी कशे भाशेन चिंता काय की देव आमकां वायट हाडटा, देव आमकां पावस धाडटा, बुट्टी धाडटा, देव धाडिना. सायंटिफीक सायंटिस्टांनी एक स्टडी केल्या. आमी जाणा ह्या दिसांनी सांगतात आमकां की ही दर्याचें उदक वाडटलें आनी जमनीर भितर जमनीक येतलें, वेळो कोसळतल्योत आनी उदक आनी भितर येतलें. कित्याक हे सायंटिस्ट सांगतात की नॉर्थ पोल थंयसर आयस आसा, बरफ आसा, ते सुरूसान आसा बरफ थंयसर, पूण हें कोडटा, तें कोडटा, कोडून वता आनी दर्याक उदक भरता. तें कित्याक कोडटा दर्याचें नॉर्थ पोलाचें कितें तें आयस बरफ कित्याक तें कोडटा? कित्याक सुर्याचीं किरणां डायरेक्ट येतात. आदीं सुर्याचे किरणां मदें आनी संवसारा मदें एक एक लेयर आसतालो, ताका ओझोन म्हणटात, ओझोन लेयर. तें ब्लॉक करता, डायरेक्ट येता तो ब्लॉक करतालो. तो आमी आतां हें प्रदुशण केलां, आमी गॅस केल्यात, जायती फॅक्टरी केल्यात, गाडयेच्यो धूळ, सॉरी गाडयेचो धुंवर हो सगलो वयर वता आनी तें ओझोन लेयर पिड्यार करता. तो तो ते फिल्टर आसलो तो फोडला, मोडला, ते पासून डायरेक्ट सान येता आनी ते नॉर्थ पोलाचेर पडटा आनी तो जो बरफ आसा तो पिगळता, पिगळटा, पडटा आनी तो दर्याक दर्याचें उदक वाडटा. वाडलें म्हणटकूच जमनीर येता, जमनीर येतकूच ते कोसलायता, जमीन कोसलायता. हे आमचे कोस्टल एरिया आहात त्यो देगी, दर्याच्यो देग्यो आसात त्यो आनी कोसळत येतल्यो आनी उदक भितर येतलें. हाचो गुन्यांव कोणाचो? देवाचो वा आमचो मनशांचो? आमी हें प्रदर्शन करता, आमी हे वायट धुंवर गॅस धाडटा आनी ते वयर वयता आनी ते देवान रोसलें तें लेयर, ओझोन लेयर तें फोडून उडयलें. तर हें वायट येता तें देव हाडटा म्हूण आमी चिंतता, आमीच ताचे गुन्यांवकारी. मग आयज फादरान उगडास करतना एक काणी बरयल्ली आसा, एक घटना बरयल्ली आसा पुस्तकाचेर की ह्याच दोंगर हे सुवातेर, हे सुवातेर फादर चलतालो फिरतालो आनी एक आंबो आसलो खंय, आनी त्या आंब्याचो एक आंबे काडूंक आयलो मनीस, तो वयर चडोवंक भियेतालो कित्याक त्या आंब्याचेर जायते उमले आसले, उमले. तो वयर चडोवंक जायना म्हणून फादरान सांगपाक लागलो निराशी जावन, आंबे काडूंक जायना, जायते उमल्यांनी भरलां. तो अशें तो फादरान म्हणलें तो एक उमलो म्हज्या लागीं दी, तेज्या हातीन दिलो, फादरान हातीन दवरलो आनी तेजें बेसांव घातलें त्या उमळ्याचेर आनी ताका जमनीर दवरलो आनी म्हणलें तूं दुसऱ्या दिसा यो आनी आंबे काड. दुसऱ्या येयल्यार उमळे सगळे नाच जाले, ताणें आपले आंबे काडून व्हरून गेले, व्हरून व्हेले. पूण मोगाळ क्रिस्ती भयण मात ओ पादाग्नालाचो ही धाकटीशी काणी, धाकटीशी घटना आमकां दाखयता की सगळे रोसनाक आपलो आपलो जागो आसा. सगळे रोसनाक आपल्या देवान आपलो आपलो जागो दिला, आपलो आपलें काम दिलां, ते ते आपली जबाबदारी दिल्या सगळे रोसनाक. आनी ताचेर व्हडली जबाबदारी म्हणल्यार आमकां मनशांक, कित्याक आमकां मनशांक देवान एक विशेश गूण दिला, तो म्हणल्यार आमची मत, रिजन. सगळे जानवरां आमी आमकां मनशांक ही देवान गिन्यान दिलां, रिजन दिलां. ताचो प्रयोग करून देव मागता, ताचो प्रयोग करून तो यूज करून आमी हो संवसार सांबाळूंक जाय, कित्याक आमची जबाबदारी. हेंच आमी पादंगलाचे उद्देश मागूया देवा लागीं की आमकां सगल्यांक आमचो संवसार सांबाळूंक जबाबदारी, आपआपली जबाबदारी सांबाळूंक मागणें करुया. आतां आमी आमची भावार्थ्याची मागणी देवाक उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी थकोस घेवन देवाची रोचना सांबाळूंक प्रज्ञो करूंक आपले पोरजेक शिकोवंक तांकां फावो ती जाणवाय, शाणेपण आनी पवित्र आत्म्याचें बोल मागुया. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी वेगवेगळ्या गांवांनी सुदारप करतना सृश्टीचे आड वचुना जावंक देवाचे रचनेचो इबाड करिनासतना देवा देसाची खरी उदरगत करूंक फावो ते उपाय घेवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. रचनेचो फावो ते परी सांबाळ करूंक ना देखून आयज आमी एका भिरांकूळ वातावरणांत जियेता. रचनेचो सांबाळ करपी आमचे पर्यावरणकार, राखणदार आनी हेर संस्था हो देवाचो वावर करतना तांचेर येतले सगल्या वायटांचेर ते झुजूंक बापाचें बोल आनी कृपा तांकां मागुया. देवाचे रचने सोवें मानेवत आग्नेलाचो खोल संबोध आसलो, ताचे भाशेन आमी देवाचे रचने सोवें आमचो संबोध थीर करूंक आनी तिचो जतनायेन परमोस करूंक आमकां कृपा दी म्हूण पवित्र आत्म्याची सुफुर्ती आमकां मागुया. सोरप्रदा देवा बापा, तुमी आमकां सगल्यांक तुज्या संवसाराचो सांबाळ करूंक जबाबदारी दिल्या. ते आमी सगल्यांनी आपले आपले सोबे प्रमाणे, सोबता त्या प्रमाणे ही जबाबदारी पाळूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पर्व देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आराख्य सभेच्या देवाक सवेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा, जितले पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास धरून सोमोरोम करता तितलेय पावटी आमचे सोडवणीचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते परी वांटो घेवंक आमी आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा तांय वागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोरबेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व थांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिल्लो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तां जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर. जावं ती आमकां तुज्या आमच्या पवित्र तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही जेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशयेन कोश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेज घेयात नातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वार्ताचो गोट पोरगोठोया. सुन्या जेजू आमी हो उडो काताव आनी एकाची तें पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, सिमियोन आमच्या आदारी गवळी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची कालकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करूं आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिचो पोती बागयोवन जुजे बागयोवन धरून दुता आनी सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरबंदर बापा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायरे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. भुरगींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान ओत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पात्रांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी देवाच्या शेळीच्या जेवणाक आपयतात तितले आमी सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आपुटी तेलाविणे कादोलोलो रुगागादो बिगोलोलो कुडिसादो कादोलोलो रुगागादो बिगोलोलो कुडिसादो तुझे बगर म्हाका जिवीत ना जेजू आनी पदवी तुझे बगर म्हाका जिवीत ना जेजू आनी पदवी. जेजू म्हाका तूं जावन आसाय मरण्यांतलो स्वादीक मानाय देव पोरचेचो उज्या गाबो इस्रायलाचे करपा उदक देव पोरचेचो उज्या गाबो इस्रायलाचे करपा उदक तुझे बगर म्हाका ना जिवीत ना जेजू आनी पदवी तुझे बगर म्हाका ना जिवीत ना जेजू आनी पदवी. जेजू म्हाका तुजी गरज सुकी जमनीक जशें उदक उज्या दिव्या भविश्याचें यंत्राक सोडून बरोवपाचें उज्या दिव्या भविश्याचें यंत्राक सोडून बरोवपाचें. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एका सोर्गीच्या उड्यान दादोशी केल्याय, तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. बसूं या. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां पळोवन आमचीं काळजां संतोसतात. बावार्थान आनी पादांच्या मोगान तुमी हांगासर आयल्यांत आनी आतां मिसाचे भेटेन तुमी वांटो घेतला. थोड्योश्यो कळोवण्यो तुमच्या केरीत इंतेसां बसत ह्या नोवेनाच्या दिसांनी मिसां भेटोवंक तुमकां खुशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसान तुमचीं नांवां दिवचीं आनी इंटेन्शन दिवचें. इंग्लेज आनी कोंकणी बायबल डायरी 2026 आमच्या पुस्तक शाळान विक्रेक आसात. पिलारचे संस्थेन पाद्री जावंक सोदतल्या सेमिनारिस्तांक तांच्या शिकपांत आकारणेक आदार दिवंक कोणाकूय खोशी आसा जाल्यार आमचें बसीस डेस्क आसा, ऑफीस आसा, थंय दिवं येता. तुमच्याच आदारान जायते पाद्री आमकां मेळ्ळ्यात स्टँडो आनी आजुनूय आमचे भुरगे शिकतात, जावं गोंयचे गोंयचे भायले. तुमची फुलना पाकळी आसल्यार तांकां शिकोवप करूंक अदीक आदार मेळटलो. आदीं फुडेंच तुमचे उपकार आमी आठयता. पादरांचे मजतीन जायते जाणांक मागलेले उपकार आमकां मेळटात, पूण जायते जाणां एक मीस भेटयतात आनी वेतात. गरज स्टँडो जावं ल्हान जावं व्हडले उपकार जे तुमकां मेळटात ते ऑफिसांत आमकां गमोवंक वो बरोवन हाडूंक. आनी अदीक करून जेन्ना कितें सिरियस पिडा तुमकां आसता, दोतोरान कितें सांगलें घडये बरें जावचें ना, असले कावज आसले जाल्यार तुमी ते एक्सरे, MRI, दुसरे डॉक्युमेंट हाडून आमकां दिवचे. आमी असल्या फेवर्स जे मेवतात, उपकार मेवतात, तांचेर आमी अदीक अभ्यास करता. कुडये ते आमच्या पादांच्या प्रोसेसाक उपकारत. देखून ल्हान वो व्हड उपकार तुमकां मेवले जाल्यार आमकां गमोवचें. ह्या वर्साक आनी स्वताचे भाशेन आमचे बँडस्टँड फादर आग्नेलाचें कॅलेंडर आसात, तुमच्यांनी तें व्हरों येता फ्री. आनी पूण तातूंत एक मागणी आसा फादर आग्नेलाचें, आमचो विनंती की सदांच तुमच्या कुटुंबांत देखून तुमच्या तेर्साच्या वेळार, मागण्यांच्या वेळार हें मागणें करचें, कित्याक आमकां जाय आमचो भाव फादर आग्नेल सात म्हूण पदवी सोबेन पाचारलेलो आनी ताका मागण्याची गरज. सो सगळीं आमी तर मागत बावाडतान जेरोल फादर आग्नेलाक सात म्हूण पाचारूंक आमकां एक खुशालकाय भोगतली. फादराच्या जिविता लागू जातल्या वस्तूंचो एक धाकटो म्युझियम कसो आसा आमचे इगोर्जेंत, एक रूम आसा. तुमी ते आत्मीक नदरेन आनी ध्यानीक मनान ताचो अनुभव घेवचो. तशेंच आमचे व्हडले सेमिनारींत ground floor Pilar mission exhibition तयार केलां. पिलारचे मिसियोनार वेगवेगळ्या गांवांनी काम करतात, तांची संस्कृताय, ते लोक कसो न्हेसता, कसो वागता, कशें आमचे मिसियोनार वयतात, जायते फोटो आनी दुसऱ्यो वस्तू थंय आसात. तुमकां एक मिशनाचो अनुभव मेवतलो. फाल्यां नोव्हेंबराचे 18वेर पिडेस्तांक भेटयल्लो दीस. सकाळीं 10:30 वरांच्या मिसार खेरीत पिडेवंतां पासत कुमसार, मीस आनी पवित्र तेलाची मागणी आसतली. तुमच्या घरांत कोणूय पिडेस्त आसा जाल्यार तुमी तांकां सकाळच्या 10 वरार सुमार हांगासर येवन येयल्यार एकदम बरें जातलें. आमी व्हीलचॅर बा एरेंजमेंट केलां. तुमची मोटरां आयली जाल्यार तुमच्या फिडेस्तांक घेवन ते सारकीं हांगासर येतलीं. आमचे वॉलंटियर आसतले तांकां हाडूंक आनी सगळीं सोंपेपणां आसतलीं. आनी तांकां कुमसाराची गरज जाल्यार ह्या माटवांतूच आमी तांकां कुमसार करतले. फाल्यां नोव्हेंबराच्या 18वेर सकाळीं 9 ते 12 वरां मेरेन GMC blood bank हाच्या सहकारान पिलारची संस्था आनी loving hearts Goa blood donation camp आमचे मिशन सेमिनारींत चलयतले. ह्या बऱ्या वावरा खातीर तुमी सहकार आदार दितले म्हूण आमी रावता. अंडरस्टँडींग what we celebrate हें एक पुस्तक आमच्याच फादरान बरयलां. ते मिसाचे भाग तेजेर आसात आनी अदीक समजणी आमकां मेवता कशे परी आमच्यांनी मिसांत अदीक बरे भाशेन वांटो घेवंक जाता पळय तो आमच्या पुस्तक शाळांत तें विक्रेक आसा. तुमकां कोणाकूय पांडलाचो ऑर फेस्ताक फुलांचो कोर्स दिवची खोशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसांत तुमी दिवं येता. आदी फुडेंच तुमचे उपकार आठयता आनी पादांगलाच्या वरवीं देवान तुमचेर आनी तुमच्या गोराब्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालो म्हूण आमी मागता. म्हज्या भाव भयणो, दिसपोटी जायतीं आमचीं भाव भयणां आपल्या गरजां पासत, दुयेंस पिडे पासत मागतात आनी पाद आग्नेल देवा लागीं मागून तांकां ही देणी फावो कोत्ता. आयज प्रेसी आराऊज फातोड दातान आमकां सांगता, काजार जावन 6 वर्सां पर्यंत आमगेर भुरगें नासलें. 4 मिसकॅरेजीस जाल्यो. आमी पाद आग्नेलाच्या पांयशी येवन लालेवन मागतालीं आमकां एक भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण. दोतोरान तपासून सांगलें म्हाका फायब्रॉयड्स आसात देखून भुरगें जल्मूंक कठीण म्हूण. घडये IVF treatment केल्यार जायत म्हूण सांगलें. आमकां हो ट्रिटमेंट करूंक नाका आसलो. आमी पादंग लागीं मागत रावलीं. म्हाका नॉर्मल प्रेगनन्सी आयली पूण 7 सातोळ्यांनी म्हजें HCG level देंवलें. दुसरी टेस्ट बरी येवंक नात. LFT level वाडलें. डिस्चार्ज वचूंक लागलें. हें सगळें पळोवन दोतोरान सांगलें फुडें ही प्रेगनन्सी उरची ना, ना तर प्रिमॅच्युअर भुरगें जल्मोंक शकता म्हूण. ह्या सगळ्या संकश्टांनी आमी पादंगलाशी मागत रावलीं. म्हजो मामी डॅडी आमच्या पासत मागताली. 9व्या म्हयन्यांत म्हजी ECGचेर NST flat दिसूंक लागली. आमी बावाड सोडूंक ना, पूण देवाचेर बावाड दवरून मागत रावली. शेकी त्रास नासतना म्हजी सर्जरी जाली. आमगेर बाबा जल्मलो. आंग सुजोन आयलें, पूण आतां सगळें बरें आसा. ह्या सगळ्या संकश्टांतलें मान्यवंत आग्नेलान म्हाका निवारलें देखून देवाक आमी आर्गां दिता आनी मान्यवंत आग्नेलाक बेगीन सांताचो मान फावो जावंक मागता. प्रमोच्या बाबणो, हे आमचे भयणीन प्रेसीन जायतें सोंसलें, जायते संकश्ट तांतलें ताणें फुडो केलो, पूण आयज तीं खुशाल आसात. तांगेर एक सोबीत बाबा आसा. देवाक तीं आर्गां दितात, पात्राक दिनवासतात. असलो भावार्थ आमकांय मागोय आसता. दूख संकश्ट सगल्यांक आसा, पूण भावार्थ गरजेचो. हे आमचे भयणीन भावार्थ दिलो तसलोच भावार्थ आमकां मेळूंक आमी उबी रावया, ह्या नव्याच्या मागण्यांत वांटो घेवया आनी आमच्यो गरजो पादांच्या हातान घालुया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर पदवीदार देवा, आमच्या सोर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणी खातीर तुजी मांदावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर ज्या वेंचून काडलेल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्यां लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलोवंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मान्यवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यवंत आग्नेलाच्या भाग्योन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशेंच आतां मान्यवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत बरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुका जाय तें माग, बावडतान माग. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. म्हज्या फाटल्यान तुमी म्हणचें. अगुणीत काकुतीच्या देवा, सरपोट पडून तुज्या पांय सोरशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी कुशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सुबेचे इगोर्जेचे उगोट परगोटणे उदेशी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. पिडेवंतांचेर मागणें इगोर्जेन जातलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोद परवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.